संस्था मडगांव गेली 11 वर्सां जाली आमी आतां शिवजयंती मनयतात. सो ह्या उत्सवाची आतां ह्या वर्साचो जो उत्सव आमचो जातलो 19 तारखेक, तेज्या संदर्भान आयज दामबाबा कडेन नमन घालपाक आमी सगळे आयिल्ले. मडगांवचे आमचे नेते, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर श्री दिगंबर कामत सर आणि त्याच बरोबर फातोर्ड्याचे आमदार विजय सरदेसाय सर, त्याच प्रमाणे नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेकर सर हे आमचे मदीं आयज उपस्थित आसा. तशेंच इतर मडगांव नगरपालिकेचे कावन्सिलर हांगा उपस्थित आसा. ते आमचे बरोबर हो यशस्वी जावपा खातीर दामबाबाक नमन घालपाक आमी आयज सगळे जमल्या. येणाऱ्या दिसांनी, ह्या दिसांनी मडगांव सजोवप, त्याच प्रमाणे शोभायात्रेक जे जे कितें विशय लागतले तेजी तयारी सगळ्या भुरगे आयज रातभर जागरण करून ह्या दिसांनी करतात. सो भायर भितर भोंवतना आशिर्वाद तो आमकां लाभचो म्हणून आयज आमी सगळे येयल्या. हांव मागता आमचे कदंबाचे चेअरमॅन उल्हास भाई तेंचे लागीं की तेणी दोन शब्दान आपले हांगा मनोगत सांगचें. 19 तारखेक शिवजयंती ह्या निमतान आमच्या मडगांव जी शिवप्रेमींची जी मिरवणूक काडटा आनी ह्या खातीर आमचे मडगांवचे आराध्य दैवत दामोदर हेचे कडेन आयज नाल धरून ही सगळी बरे भशेन वेवस्थीत ही मिरवणूक जावची ह्या खातीर प्रार्थना केल्या. आनी ही मिरवणूक गेली कितलीशीं वर्सां जाता आनी मडगांवचे जावं फातोर्डा जावं नावेलीच्या वाठारांतले सगळे शिवप्रेमी ह्या कार्यक्रमाक हजर आसता. हजारो संख्येन जमता आनी मिरवणूक बरी तरेची जावची अशी देवा कडेन विनंती केल्या आनी देव दामबाब आमकां सदांच पावता अशें मानता. देव बरें करूं. छत्रपती शिवाजी महाराज म्हणतो एक आदर्श राजा आणि शिवजयंतीच्या निमित्तान जी एक शोभायात्रा काडटात शिवसाम्राज्य, ताका आमी सदां सपोर्ट करता, फुडें सपोर्ट करतले. बरे भशेन जावचें म्हणून दामबाबा कडेन आमी नाल्ल दवरिल्लो आहा. देवा कडेन मागता की बरे भशेन जावचें आनीक छत्रपतीचे आयडियल जे आहा तातूंत आमचें राज्य चलचें हेंच चललां. 19 तारखेक ह्या महिन्याच्या छत्रपती शिवाजी महाराजांची जयंती. शिवजयंती अख्ख्या देशांत मोठ्या प्रमाणाचेर साजरी जाता. गोंयांतय आतां कितलीं वर्सां जालीं शिवजयंतीच्या निमित्तान वेगळे वेगळे कार्यक्रम जातात. ह्या खेपेक वर्सा भशेन मडगांव शहरांत सगळे कडल्यान हावसिंग बोर्डांतल्यान सुरू जावन एक अत्यंत बरी यात्रा, सारकी प्रोसेशन, सगळे जाण शिव शिवाजीचे सगळे प्रेमी आसात ते सगळे काडटात. वेगळे वेगळे संस्था तातूंत आसता. मडगांवचे भुरगे, फातोर्डेचे भुरगे, हावसिंग बोर्डांतले भुरगे, नावेलीचे भुरगे अशे सगळे एकदम एकजूट दाखोवन हो कार्यक्रम करतात. आनी ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आज हांगा दामबाबाक गाराणें घालां की कार्यक्रम बरे पद्दतीन जावचो. हांव तांकां शुभेच्छा दिता आनी कार्यक्रम बरो एक जुटीन हो कार्यक्रम साजरो करया. दामबाबाचो आशिर्वाद आमकां आसतलो अशें हांव आस्ता बाळगितां. तो रूट आमी जसो सांगलेलो लास्ट इयर, गेले कितलेक वर्सां आमी जो रूट जो सेलिब्रेट करता प्रोसेशन, तो म्हणजे आमचे ऋषिरंबा राखणदेव देवस्थान हांगासल्यान 3 वरांचेर रॅली स्टार्ट जातली. थंय पयलीं प्रोग्राम आसा, थंय पुजा जातली, महाप्रसादूय त्या दिसा दवरला. फातोर्ड्याचे आदले आमदार आनी आतां बीजेपीचे अध्यक्ष हेणी थंय तो प्रोग्राम स्पॉन्सर केल्लो आसा. सो तो थंयच्यान स्टार्ट जातली रॅली. ती मागीर वाया राजे बॉयज, भाटीकर स्कूल, गौरी रेडिओ, मारुती मंदीर, पावर हाऊस, थंयच्यान मडगांव मुन्सिपाल्टी कडेन ताची सांगता महाआरतीन जातली. आनी ह्या वर्साचे आमचे जे अध्यक्ष आहा, संदीप कळंगुटकर, ह्या त्या महाआरतीचे यजमान आसतले. आयज आमची एसपी सावथ आनी इतर सगळे पुलीस ऑफिशियल जे ह्या रुटाक लागता तेंच्या वांगडा बैठक जाली. काही गायडलायन्स तेणी आमकां दिल्ल्यो आहा, त्यो गायडलायन्स आमी फॉलो करूंक जाय. काही इन्स्ट्रक्शन आमचे तर्फे जी लोकांक वयता ती म्हणजे अशी की कोणीय सायलन्सर मॉडिफाय केल्ल्यो बायक्स बीन तितून हाडूंक जायना, जेणे करून लोकांक त्रास जाता. काही रूल वायलेट जाता तशे काही प्रकार थंय घडचे न्ही. त्या भायर खंय मस्तीपणां कोणाली आसची जायना अशें म्हणून तेंच्यांनी आपलो पूर्ण पाठिंबो आमकां दिता हें इतलें सगळें सांगलां. आनी जितले आमचे लोकल, जितले आमचे हांगसरले नेते आसा तेंचो आमकां एवरी इयर सपोर्ट लाग मेळटा. आनी ह्या वर्सा आमकां जी मडगांव मुन्सिपाल्टी आसा तेंच्या जोड पालवान आमकां ही शिवजयंती आमी साजरे करतले. त्याच बरोबर लोकांचोय आमकां सपोर्ट मेळचो आनी तुमी मुद्दम म्हूण ह्या शिवजयंतीक तुमी उपस्थित रावचें अशें हांव सगळ्यां कडेन विनंती करता. मोठ्या दबाज्यान आमी ही शिवजयंती मनोवया. महाराज की जय! महाराज की जय! जय शिवाजी!